गुड मॉर्निंग सगळी कशी आहे तुम्ही आहाय न्हू बरी आमी हाय बरी पोत्तून थंडी जाल्या आय डोंट नो कशी कितें ते थंडी जाता जाता वयता येता वयता येता वयता दिसताला सो आयज फायनली ब्लॉग कॉमेंस केला काल काय ब्लॉग येवंक ना न्हू सो चोया आयज घाडे सांजे घालतले आयज कितें शूट करता डेली ब्लॉग्स येवपा ना आतां कितें डेली तेच दाखोवपाक म्हाका आतां बेजार येवपा लागलो तुमी बेजार जाताय न्हू चोवपाक डेली कितें काय म्हाका एक म्हाका कमेंट येयला तूं खंय कमेंट उणी जाले खंय बरो ब्लॉग्स हाड खंय सो बरें म्हाका कोण कितें आहा जाल्यार म्हणल्यार आतां चिंतिला डेली लायफ म्हणल्यार एक दीस सोडून एक दीस तरी हांव ब्लॉग्स घालतलें अशें चिंतलां ओके आनी बॅक टू ग्लॅम चॅनलाचेरूय बॅक येयला तेजेरूय अशें ट्राय करता ऑल्टरनेट डेजाचेर ब्लॉग्स घालपाक ना जाल्यार एक दीस सोडून दुसरे दिसा असो ब्लॉग कशें करपाक हें करता ट्राय करता ओके आनी आयज पावस आय आयज पावस सकाळचो आज जाले 11 ते केल्या चॅनलाचेर शूट आसलो ते कंप्लीट केला कित्याक तेजेर हांवें सॅटरडे गायलो न्हू आनी कोणूय अजून चोवंक ना जाल्यार वचोन चोया ग्लॅम गर्ल चॅनलाचेर जे टॅनिंगाचेर ब्लॉग्स चलताय फेस टॅनिंग जाला तांकां आनी एका चोय तो आतां भितो येयला चोवपाक कित्याक तीन आयज आल्तार चेंज केला ओके आल्तार चेंज केला जेजूचो तो ते चोवपा येयला भितर आनी तो बाबा सोदिता जाण अशी बाबा स्कॉलाक गेलो म्हणून मिस्टू आहा ते सायडीन मिस्टू काडलोलें सकाळी सायडीन बाबाक उडकोवपाक त्या बाब कितें करता न्हू म्हाका कोणा आसतना न्हू ल्हू तेशी वयता तेगे रुमा वयता आनी मागीर ते न्हू हात दिता ताका सेकेंड दिता आनी हांव झुकून पावत न्हू जाल्यार आपूण कांय कोन्ना म्हणटा ताका हात दिन म्हणटा आपूण ताका कित्याक मिस्टेक मातशें नेल्स जाय तेगे नेल्स कातरूना सो हांव मातशें भिता लागत बी अशें पूण अशें हें कोन्ना तें तशें ताका बरें करता आनी हात दिता तेन्ना बी न्हू अशें बेश्टें अशें दिता हात तेजे तें हात लायना म्हणल्यार आपूण दिता तुका पूण तूं आपल्या हात लायनाका तूं पयस राव आपल्या कडेन अशें करता ताका सो सकाळीं हाडलो ताका उडकोवपाक आनी उठोवपाक मातसो कुस्तार करतालो 2 दीस हॉलिडे जालो न्हू सो आयज मातसो उठपाक कुस्तार केलें लायट राती मातसो लेट न्हिदलोलो ताका लागून आनी गेले स्कॉलान आज जाल्यार 11 आतां म्हणलें ब्लॉग कमेंट्स करतलें कित्याक आयज सांजचें अशें कितें काम आहा ताका लागून तेन्ना म्हणल्यार वयता थिंगा शूट करीत जाल्यार मागीर बरें जायना न्हू सकाळीं शूट करीत जाल्यार बरें जाता सो आतां सकाळीं कमेंट्स केला पळय रावला बुबू आनी आतां वयता भितर वयता आनी तुमकां पयस आसलो न्हू नेट गेलो तेंगे कितें म्हाका दिसता सगल्यांगे गेलो म्हणून तेंगे कितें जालें दिसता मॅसेज घाली दिन परत ताका नेट येवंकू ना मरे म्हणल्यार मागीर तेणें ऑन ऑफ केल्यारूय येयना मागीर फायनली येयलें आनी आतां जें चालू आसलें आतां स्लो केला आवाज हांवें JCLM पयलींसून JCLM जेन्ना गेलें फर्स्ट मिसकॅरेज जालें फर्स्ट तेन्नासून न्हू म्हाका JCLM अशें चोयता JCLM फॉलो करपा लागोलें हांव ऑनलायन मागीर तेंगे एकली सिस्टर आसलोली ती सिस्टरीक कोण कॉन्टेक्ट करून तेणी म्हाका रिडींग दिलोलें रोजरी दिलोली तीन म्हाका ती डायरी शिणली बरयलोलें आसलो ते मागीर अशें कितें जालें आनी मागीर सोडलें हांवें पळोवपाचें हें बी तें मागीर सगळें मागीर टेंशन जावपा आतां ना बॅक टू देहा गेलें आतां JCLM फॉलो करता JCLM मातशें आनी टोटलीस जाय तो रिट्रीट करता पळय तो ब्रादराचो ते गेलो चोयता दोनूय ना जाल्यार ते लायन न्हू रिट्रीट लायना न्हू जाल्यार अननेसेसरी थॉट्स येता लायफान कितें प्रेझंटली कितें सिट्युएशन आहा न्हू तें थॉट्स येता रिट्रीट बी लायले न्हू जाल्यार ते थॉट्स बी कांय ना कित्याक ते कांय मनान येयना ते सगळें देव तो चोयता तो हँडल करता सगळें सो तेज्या खातीर सो तुमकां बी कशें अननेसेसरी थॉट्स बी कितें येता न्हू जाल्यार जस्ट रिट्रीट लाय कोणाचें लायक खंयचें तुमकां कोणाचें सोजमोता पळय तेजें लायक म्हाका ते JCLMाचें पयलींसून संवय तेगे चोवपाचें सो ते गेलें जावन चोयता आनी टॅटलीस जाय ते हांव न्हायिल्लें आहा तेन्ना दितिराक गेलें सो तेन्ना म्हाका खबर आहा तेगे चोयलोलें सो तेगेलें चुकोन हांव केन्नाय लायता पण मोस्टली मागीर JCLM तेगेले कितले चॅनल आहा पळय तितले
हिंदी, मराठी, कोंकणी आनी इंग्लीश खंयचे म्हाका म्हाजे मोतीन मारलें खंयचो चॅनल तो आतां चालू करता. आतां रोलिंगाचेर चालू आहा. रोलिंग व्हेरी गूड. हांवें पर्सनली एक्सपिरियन्स केला रोलिंग करून. खूब चेंजीस म्हाका दिश्टी पडल्या. सो तुमकां बी रोलिंगाचेर बी कितें शिकाय कोराय रिट्रीट चोया सांगताय ती कशें कितें तें ती सांगताय ते तुमकां प्रॉपर एक्सप्लेन जाता. कित्याक म्हाका तितलें एक्सप्लेन करून कळना अजून हांव तितलें जावंक ना तुका एक्सप्लेन करपाक कशें तें. बट व्हेरी चेंजीस आहाय, पावरफूल चेंजीस मेळटाय. सो तुमी कोराय चोये खूब चेंजीस मेळटले. सो आतां वयता कुजरान कितें पेट पुजा उठलेल्या काय अशें हांव ना. भूक लागल्या आतां तो बाबा हाडोवच्या पयलीं थोडासा तर गाडी व्हरची पडटली. आज पावस न्हू तेका लागोन मागीर मेळटा. पपाया खाता स्नॅक्स पपाया. आतां मातशें डायट मिड डे स्नॅक्स पपाया. खंय मडगांवां गेलो न्हू नुवें ते म्हाका आयदारा थिंगा सावन हाडलोलें गोड आहा. तुमकां मागीर मेळटा. ओके हातान बाबा हाडूं वयताले मागीर मेळटा सांजचे. ते बाबा हाडपा पूण तेजे पयलीं कालदीन करपा रेसिपी तुमकोडे शूट करता आनी मागीर तुम बाबा हाडटाले आनी मागीर हेजे उपरांत तुमकां दाखयता कालदिना रेसिपी. सो मुखार चोये कालदिना रेसिपी आनी तुमकां मागीर मेळटा. ओके सो गाय जेच्या कालदीन करता पापलेटांचे. सो पापलेट घेयले आनी कशें करता हेजे पयलीं रेसिपी शूट केले घायले रायसा पोत्तून घालता. ओके कशें करता ते रेसिपी दाखयता तुमकां. थंय घेयल्या हेजो रोस काडटली दाट आनी पातळ कांदे टोमोट फोण्णां. ओके ड्राय कोरिएंडर पेपर तिकी आलें लसूण फ्रेश कोरिएंडर कालाफ्रा ओदी पिठो जिरे आमसाण आनी मिरसांग हेगे सगलो पेस्ट करतली. हेगे पेस्ट सेपरेट करतली बारीक कातरतले फोण्णां हेगे दाट आनी पातळ ज्यूस. प्लेट काडले फ्रिजीन घोटू आहाय ती सुटोंक ना अजून सुंटली म्हणजे कांय पापलेटा. सो तेका कातूतो मागीर त्या म्हळ्यार हें उरलेलें सामान भाजी सामान सगळें पेस्ट ज्यूस बी काट म्हळ्यार ती सुंटली. ओके मागीर मेळटा. रोस काडटा. हो दाट रोस पयलीं काडटले आनी परतून मिक्सरान घालून हेजो पातळ रोस काडटले. ओके दाट काडला न्हू रोसू दाट सायडी दवरला आनी हो पातळ रोस परतून उदीक घालला मिक्सरान मारतले हेगे पातळ काडटले. तो मसालो वांटून दवरला की हें गेलो तो दाखयलो तो मसालो वांटला नुस्त्यान मीठ लायला आनी दवरला. ते परतून वॉश करूंक जाय तेका नुदी ओके मीठ लावन दवरला नुस्त्याक तुमकां जाय तशें तुमी कातरपाचें आमी अशें कातरला. हो दाट रोस हो पातळ रोस. ओके हो दाट रोस हो पातळ रोस कांदो आनी टोमोट फोण्णां. ओके दाखयता मुखार इतलें सगलें आनी हांडी लिया है अभी इसमें तेल डाल रही हूँ. ओके तेल आपके हिसाब से आप डालो. घायला फोण्णां आतां कांदो घालता. टोमोट घालता आनी थोडीशी सोलां उडयल्या जाल्यार घालूंक जाता नाजाल्यार स्किपूय करूंक जाता. मातशें भाजून घेवपाचें फोण्ण. टोमोट 2 जाय जाल्यार 2 घालूंक जाता. आमी एक टोमोट घायला कित्याक सोलां उडयल्या न्हू थोडी तेका लागून. मसालो घालता हेचो वांटून उडयल्लो आसा. पातळ रोस घायला. धुवन दवरलेलें. नुस्तें घालता.
दाट रोस घालता सुगायचे आमगे काल दिन पापलेटाचे सिंपल रेसिपी तुवें आनी सांगाय कशें जालो तें ओके आनी तुमी कशें कोत्ताय तेंय सांगा मागीर मेळटा तेजे तुमकां सांजचे टायमार मेळटा हांव इवनींग टायम आतां आनी हांव सकाळ स्टार्ट कोत्ता आनी सांगलो न्हू आयज कितें जाय जाल्यार ब्लॉग आयज घालतो म्हणून सो आयज जाल मागीर ब्लॉग मातसो धाडटा विथ रेसिपी आयज केलेली रेसिपी हेची पापलेटाचे कालदीन सो ती रेसिपी हांवें शूट केल्या आनी ती तुमकडे शेअर केल्या हेच्या मुखार रेसिपी शेअर केल्या तेजे उपरांत सांजे टायमार बेश्टें हाड पडलोलें आनी हाचे आतां हांव उठला आनी एडीट कोत्ता आनी व्हिडियो आतां घालता तो समतो सो म्हणल्यार एंडींग घेतोलें होप सो तुमकां हाचो ब्लॉग बोरो दिसलो म्हणून बोरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंटात सांगाय कसो दिसलो तो मेची नेक्स्ट ब्लॉगान विथ न्यू चोया हूंय कितें तें मेळटा तें चोयतलें शूट कोत्तलें आनी दाखयतलें ओके आनी रेगुलर येतो म्हणून ना एक दीस सोडून एक दीस तरी घालतलें हूंय गेल्यार हूंय कितें बरें कितें आहा जाल्यार रेगुलरी येता दाखय घालतलें बाय